गोयच्या फामात शिरगाव देवी लयराईचे जात्रेत जाल्ल्या धावपळीत 2 बायलां सयत 6 जाणांक मरण आयले। शेकड्यांनी लोक जखमी जाल्यात। ह्या प्रकरणात गोयातच न्हय तर भारतभरच्यान दुःख उक्तायले। मजगती हे घडणुकेचेर खर चौकशी करून अहवालाचेर आदारून कारवाई करतले मुख्यमंत्र्यान सांगला। जाल्यार हे घडणुके फाटल्यान पुरायेन काय धोंड जापसालदार आशिल्ल्याचे देवस्थान समितीचे म्हणणे। खरे फट कारवाई उपरांतच कळटले, पूण राज्यातल्या कायदो आनी सुव्यवस्थेचेर परतून खर प्रश्न निर्माण जाल्यात। ह्या इन्सिडंट्साची पुरा इन्क्वायरी करपा खातीर हांवें लायले। इन्क्वायरीचो रिपोर्टूय येतलो, इन्सिडंट कित्या खातीर जालो आनी कसो जालो तो। ताजो रिपोर्ट आयल्या उपरांत बी आमी पब्लीश करतले। बट वायट घटना जाली। बट आमचे पुलीस आसतले किंवा डॉक्टर्स आसतले जी घटना जाल्या उपरांत तांकां योग्य ट्रिटमेंट दिवपाचें काम सातत्यान केलें। बट 6 जाणांचो ज्यांचो मृत्यू जालो ते ब्रॉड डेथ टू द हॉस्पिटलान ते पावूंक शकले ना, म्हणून तांचे फुल्ली ट्रिटमेंट काय जावंक शकले ना। हॉस्पिटलान व्हरच्या पयलींच ते मरण पावले। थोड्या जाणांक फ्रॅक्चर्स आसात ते आजिलो हॉस्पिटलान आसात। बांबोळे आसा त्या 4 जाणांच्या पैकी फक्त एक्को मातसो चड सिरियस आसा। हांव दोगांयकूय पळोवन येयला। बाकीचे आनी एक 5-6 जाण एडमीट आसा। थोड्या जाणांक न्यूरो ओपिनियन। आमची पुराय गोवा मेडिकल कॉलेजची पुराय टीम ही सगळ्या पेशंटांची खूप बऱ्या पद्धतीत काळजी घेता। हेन्सफोर्थ अशा पद्धतीचे इन्सिडंट्स खंयच जावचे न्ही म्हणून आमी काळजी घेत आसा। म्हाका दिसता पुराय म्हणजे म्हाज्या तरी आयुश्यांतलो स्टॅम्पेड जावन तो गोंयांतलो अशा पद्धतीचो पयलोच इन्सिडंट आसा, तो जावचो न्ही म्हणून आमी सगळी प्रिकॉशन्स घेत आसा। ही जात्रा ही तेंची लोकांची पब्लिकाची देवीची ही लयराईची जात्रा पळय पब्लिकाची धोणाची, तेन्ना ती धोणानूच ती बरे भशेन करूंक जाय। अशें नाका जाल्यार आकांत तांडव करूं जायना न्ही। आणि आम्ही त्या खातीर प्रत्येक मांडवान वचून जात्रे पयलीं आमी तांकां प्रत्येक आवाहन करतले की बरे भशेन ती करून घेवची आणि अशें करच्यो न्हू फुडें भविश्यांत तर अश्यो गोश्टी घडूं येना। हे फर्स्ट इन्सिडंट जाला, अशें हेच्या पयलीं केन्नाच जावना। आपल्या पब्लिकान म्हाका जें कितें जालां पळय लोक गेल्या तेच्या बद्दल खरेंच संवेदना आसा, हांव संवेदना व्यक्त करता। आमची आपत्कालीन हेल्पलायन 104 सक्रिय आसा आनी शिरगाव जात्रा घडणुकेचो परिणाम जाल्ल्या लोकांकडल्यान जायते फोन येतात। जीएमसीतल्या परिस्थितीचेर हांव व्यक्तिगत नदर दवरता, भलायकी मंत्र्यान सांगले। We are trying our best to see that we are able to reduce the casualties. 80 people have been injured and brought to the hospitals, and in addition, the whole focus of the health department is to save the lives of the critically injured that are amounting to about 10, and more than 6 to 7 people have lost their lives. My condolences deeply go to the family. Whatever we can do as the Ministry for Health and the state government, we will do. Our job is to see that we are able to save lives. And we want to save the lives. With the blessings of Goddess Lerai, I am sure we will be able to save the lives of the injured. पूर्णपणे आम्ही सक्रिय आसा, योग्य तरेन ट्रीटमेंट चालू आसा। जे इंजर्ड आसा, ज्यांचे जीवन गेल्ले आसा, त्यांच्या परिवारा बरोबर आमची टीम इंटरॅक्ट करता आणि जे कितें आमकां करूंक जाय एक राज्य म्हणून आरोग्य सेवा म्हणून आमी सगळे करपाक आमी फुडें सरल्या। आज सकाळी शिरगाव गावातल्या श्रीदेवी लयराईचे जात्रेक जाल्ल्या धावपळीची खबर आयकून राज्यभरातल्यान दुःख व्यक्त केला। हे घडणुकेक लागून परतून कायदो आनी सुव्यवस्थेचेर खर प्रश्न उपरासपाक लागल्यात। ह्या घडणुकेचेर सविस्तर आराखडो प्रधानमंत्र्यान घेतलो। या कठीण काळात आपलो पुराय आदार आसतलो तांणी मुख्यमंत्र्याक सांगला। या दुखद घडणुकेत जीव वगडावपी लोकांच्या कुटुंबाक आमचो खोलायेन दुःख आनी जखमी जाल्ल्यांक बेगीन बरे जावचे अशी प्रार्थना आमदार मंत्र्या सयत प्रधानमंत्र्यान केला। हे घडणुकेचेर जायत्यो आरत्यो परत्यो प्रतिक्रियाही राज्यभरातल्यान आयल्यात, पळयात। इसी समय पे पुलिस का तो बंदोबस्त पूरा अच्छा था और बाकी एजेंसी जो भी थी तो बहुत जल्दी रेस्क्यू ऑपरेशन करे थे और लोगों को यहाँ से शिफ्ट किया। और उसकी वजह से आप देख सकते हैं कि यहाँ पे भीड़ कितनी थी, लाखों में भीड़ थी, करीब 1.5 लाख से 2 लाख लोग कहते हैं उस समय भी थे यहाँ। बट उस पूरे इंसिडेंट को पुलिस और बाकी अथॉरिटीज़ के प्रॉम्प्ट रिस्पॉन्स की वजह से एक छोटी एरिया में कन्फाइन करके तो वी वर एबल टू कंक्लूड दैट यात्रा। और उसके बाद ये एक तरीके से हमने अब इसकी इन्वेस्टिगेशन में भी हम लगे हैं कि किस प्रकार से। Everyone is under treatment and taken care of. So around 50 people have been reported injured. So they are shifted to Azizo Hospital and GMC and they are under treatment. तिनांक सुमार इन्सिडंट जो जालो ती दुर्घटना मातशी एक वाईट दिसता, पूण अशें जावूं जायनासले, बरे सुरळीत चलताले आणि त्या प्रमाणे आमच्या फायर सर्विसीन भरपूर हेल्प केला। तेन्नाच तांकां जे इंजर्ड जाले पळय तेन्ना तांकां शिफ्ट करपाचें सुद्दां आमच्या फायर सर्विस व्हेहिकलान घालून तांकां थंय नियरस्ट हॉस्पिटल आहा थंय तांकां शिफ्ट केल्ल्या। की न्यूज अशी आयल्या की 1000 पुलीस ऑफिसर
आनी ड्रोन्स लयराई जात्रे खातीर सरकारान की पयलेंदा इतिहासान एक स्टॅम्पीड जावन कितलेशेच लोक भायर पडल्या, कितलेशेच लोक सिरियस आसात. आतां हें कशें कनेक्ट करपाचें हें म्हाका दिसता एक क्लियर कट एडमिनिस्ट्रेटिव्ह फेलियर हो कॉलॅप्स ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन. एक ती बायल पडली पयली की ती बायल पडटकूच दुसरे दोन सांबाळपाक गेले तिका उखलपाक, पूण फाटल्यानच्यान ते लोक येताले ते एकामेकांचेर पडले. थंयसल्यान ती स्टॅम्पीड चालू जाली. ती स्टॅम्पीड 5 मिनटां अशी सारकीच मॅस आसलो थंय स्टॅम्पीडाचो. पूण मागीर केन्ना लोकांनी क्लियर केले म्हणल्यार लोक अशे पडपाचे बंद जाले की पुलीस बीन थोडे हेल्प करपाक लागले. पूण तो इंटेल त्यांच्या पोस्टा कडेन पावना. तो कोणाक एक्चुअली फुडें पावना, फाटी म्हणल्यार देवळा कडेन कोणा कडेन पावना. सो आमचे पुलिसां कडेन आनी हांवें जितले कडेन कोणाक जाता तितले काडपाक ट्राय केले. अशें परत घडपाक जायना म्हणून सगळ्यांनीच ताचेर उपाय योजना करून बऱ्यापैकी हांगासर जो रस्तो म्हणटा की बारीक आसा त्या खातीर अश्यो घटना घडटा. आनी हांगा लोक जे आतां सगळ्या गोंयांतल्यान तशेंच भायल्या नेबरींग स्टेटींतल्यानूय येतात. त्या खातीर हांगासर बऱ्यापैकी वेवस्था जावपाक जाय आनी फुडल्या वर्सा तरी आमकां व्हडलो रस्तो मेळटलो आनी हांगा एक बरी वेवस्था जातली हेची आमी आशा करपाक जाय. पयल्या वेळाचेर गोंयांत ही घटना अत्यंत दुर्दैवी अशी घटना घडलेली आसा आनी सगळ्यांनी देवा कडेन मागूंक जाय की जे पेशंट हॉस्पिटलांत आसात ते बेगीन बरे जावचे आनी जे मरण पावल्ले आसा तेंच्या फॅमिलीक हें दुख्ख सहन करपाक देवान साथ दिवची. खरेंच कितें कितें सिनारियो जाला कसो जो हें जाला तें आमी आसपूस करतले, पूण हें खूब वायट गजाल आसा. हें जावपाक जायना आनी फुडल्या हितून बसून आनी अशें जे घडलां ताका कोण जबाबदारी घेता, अजून पर्यंत कोण जबाबदारी घेता ती पळोवपाक जाय. Without putting any blame game, there has to be a thorough inquiry and looks like whether there is any failure of administration, एक special inquiry जावपाक जाय. सगळ्यांक पयली आमकां वायट दिसता की जी घटना घडली ते घरातले कोण आमचे भाव भयण ल्हान भुरगो एक्सपायर जालो दोनाचो वर्सां वर्स आमकां उमेद दिसताली की जाता जायना फुडें सगळे उमेदीन दोन रावताले. तेंच्या ह्या मुद्द्याक आमकां खूब खेद व्यक्त करता, आमकां खूब वायट दिसता. According to eyewitnesses, the stampede was the negligence of the law and order administration. More than 1,000 police posting are deployed केल्ले. So ते म्हाका कोण सोंपें न्यू आसपाना न्हू थिंगा. ते इनपूट तेंच्याय घेगळे आसतले. हांगासर ही रिस्पॉन्सिबिलिटी आसली पळय तेंची आसलेली. हांव खरेंच सरकार कडेन मागता की हेंकां पयलीं हांगासर चॅक करपाक जाय, हेंकां हांगासर सस्पेंड करपाक जाय, कारण रिस्पॉन्सिबिलिटी तेंची आसा. कलेक्टर आसा, मामलेदार आसा, सबंद दीस आनी रात हांगासर बसले जाल्यार तेंच्यांनी कितें केलें हांगासर? So there is no point in simply saying that एका लागून जालें तेका लागून जालें. I have sounded up in one point. Administrative जे ऑफिसर आसा, concerned officer, those who have to take responsibility for this, ते एअर कंडिशनान बसता. शिरगांवा जात्रेची ट्रेजिडी इन्सिडंट घडलो ही खरेंच एक दुखेची खबर सकाळ फुडें सगल्यांक आख्ख्या गोंयांक तशें आख्ख्या आमच्या देशाक आमच्या संवसाराक पडजळ्ळी आनी आमकां खूब दूख दिसता की 6 जाणांचो जीव हातून गेलो. तर आमी मागया ही सगळे जे इंजर जाल्यार ते बेगीनूच बरे भाशेन घरा परतचे. हांव सीएमा कडेन हांव मागतलो की तांकां बेनिफीट दिवचें आनी शुअर 100% सीएम तांकां कितें तरी तेजे फॅमिलीक बेनिफीट दितलो. तेगे फर्स्ट टायम हें जालेलें आनी अशें कोणाक घडचें न्हू. गोवा 365 खातीर गोंयभरच्यान आमचे खबराकार.